नमस्कार. गोय दूरदर्शनच्या आरोग्य संपदा ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमच्या मदीं आसा डॉक्टर प्रशांत बोरकर. बांबोळेच्या CGHS म्हळ्यार सेंट्रल गव्हर्मेंट हेल्थ सर्विसीस हांगा ते काम करतात. ते थंयचे CMO म्हळ्यार मुखेल अधिकारी आसात, मेडिकल ऑफिसर. तांच्यांनी आपली MBBS दिल्ली मेडिकल युनिवर्सिटी हांगा केली. तशेंच MD तांच्यांनी स्त्रीरोग तज्ञ म्हळ्यार गायनेकोलॉजी हातून केल्या. तांच्यांनी 1988 वर्सा आपली UPSC एग्जाम पास केली. ताच्या उपरांतच्यान गेली 37 वर्सां सावन ते ह्या संस्थे अंडर काम करतात. तांच्यांनी CGHSच्या वेलनेस सेंटर्सां खातीर काम केल्लें आसा. मागीर ह्या सेंटराचेर बायलांचे रोग तज्ञ म्हणून ते कितलींशींच वर्सां वावुरतात. मागीर VVIPs म्हळ्यार सामके VIP मनशांचे EVMR तांचे ते मुखेली आसात. थंयसरूय तांच्यांनी काम केल्लें आसा. दोतोर तुमकां ह्या कार्यावळीत येवकार. नमस्कार. थँक्यू फॉर इन्वायटिंग मी. येस. आयज आमी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार ह्या कार्यावळी बद्दल तांच्या बद्दल जाणून घेतले. दोतोर तुमकां पयलो प्रश्न, CGHS म्हळ्यार कितें? CGHS ची फुल फॉर्म जशें तुमी सांगलां, इट इज सेंट्रल गव्हर्मेंट हेल्थ स्कीम. सो दिस वॉज स्टार्टेड इन द 60s. आतां ताका ऑलमोस्ट 35 वर्सां जाल्या. 60 वर्सां जाल्यात ऑलमोस्ट कंप्लीट जावन. आणि हातूंत सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्वंट्स, तांची फॅमिलीज, पेन्शनर्स, मागीर VIPs, जजीस, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट्स, मागीर रिटायर्ड मेंबर ऑफ पार्लिमेंट्स, ते सगळे बेनिफिशरीज असतात आमचे. आणि हातूंत आमी कॉम्प्रिहेन्सीव हेल्थ सर्वीस प्रोवायड करतात. कॉम्प्रिहेन्सीव हेल्थ सर्वीस म्हणजे तातूंत वी आर कवरिंग प्रोमोटीव, प्रिवेंटीव अँड क्युरेटीव सर्विसीस. आणि वी आर इन्क्लुडींग इन दॅट एक ॲलोपॅथीक आसा आमचें, होमिओपॅथीक आसा अँड इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसीन. तातूंत आयुर्वेदा, तातूंत युनानी, योगा हे सगळे आमी कवर करतात. सो वी आर गिविंग अ कॉम्प्रिहेन्सीव सर्वीस टू आवर बेनिफिशरीज. हे सगळे केन्ना सुरू जाले डॉक्टर? गोंयांत सुरू जाले 2018 जानेवारी. आणि दिल्लीत फर्स्ट सुरू जाल्ले 1965, अराउंड 1965. सो अराउंड 60 years CGHS has completed. आणि वी हॅव ऑलमोस्ट 42 lakh बेनिफिशरीज इन 80 cities. 80 cities कवर केल्यात आता CGHSन. आणि ऑलमोस्ट 40 लाखचे वयर बेनिफिशरीज आसात आमच्यात. हातून खंयचे सेक्टर्स इन्क्लूड जातात डॉक्टर? सेक्टर्स आमी मेनली सेंट्रल गव्हर्मेंटा खातीर आसा हे. तर जे गोंयांत सेंट्रल गव्हर्मेंट सर्विंग आसात लोक आणि तांचे डिपेंडंट्स, फॅमिली मेंबर्स, मागीर पेन्शनर्स जे आसात. पेन्शनर्स दे कॅन अवेल द फॅसिलिटी एनीवेअर इन इंडिया. सो आणि हे सेकंड कॅटेगरी आसा. आणि थर्ड कॅटेगरी जशें हांव सांगलें, सगळे VIPs आमचे, मेंबर ऑफ पार्लिमेंट, जजीस, सुप्रीम कोर्ट जजीस आणि एक्स मिनिस्टर्स, दे कॅन ऑल अवेल दिस फॅसिलिटी. CGHS जे स्टार्ट केले ताच्या फाटल्यान मेन हेतू किंवा ध्येय कितें आशिल्लें दोतोर? मेन ध्येय हे आशिल्लो की इट इज गिविंग अ कॉम्प्रिहेन्सीव इन्शुरन्स कवर, हेल्थ कवर विथ अ व्हेरी लो प्रिमियम. आता तुम्ही पळयतले जे इन्शुरन्स कंपनीज आसात, देअर प्रिमियम्स आर व्हेरी हाय. आणि प्लस दे आर नॉट कवरिंग ते जे OPD सर्विसीस आसात किंवा मेडिसिन्स, दे आर नॉट कवरिंग. सर्टन कंडिशन्स असतात. सर्टन कंडिशन्स आसात. एक रात एडमिटूच आसपाक जाय. सपोज डेंटल ते कवर करनात. आमचे CGHS इज कवरिंग एवरीथिंग, रायट फ्रॉम द कन्सल्टेशन, प्रोवायडींग मेडिसिन्स, इन्व्हेस्टिगेशन फॅसिलिटीज, मागीर स्पेशलिस्ट कन्सल्टेशन्स, मागीर ताजे नंतर रेफरल टू हॉस्पिटल्स फॉर ट्रीटमेंट, सर्जरीज, हॉस्पिटलायझेशन, एमर्जन्सी केअर, इम्युनायझेशन. आणि इवन CGHS इज प्रोवायडींग एप्लायन्सीस लायक सपोज कोणाक स्लीप ॲपनिया आसता, ब्रिदींग प्रॉब्लेम आणि न्हीद पडना, ब्रिदींग हें जाता, ताका एक CPAP म्हणून आसता, कॉस्टली इक्विपमेंट.
ते CGHS प्रोवायड करता. मागीर स्टेंट्स प्रोवायड करता. कॅटरॅक्ट सर्जरीत इंट्राऑक्युलर इम्प्लांट लागतात ते प्रोवायड करता. सो इट्स कवरिंग होल गॅमट ऑफ द हेल्थ सर्विसीस. हे एक फॅसिलिटीज आसा ते घेवपा खातीर तितले सोंपे आसता की तांकां खूब प्रोसिजर लागता? ना इट्स व्हेरी सिंपल. आतां कितें केलां गव्हर्मेंटान सगळें कंप्युटरायज केलां. आतां एवरीथींग इज कंप्युटरायज आनी जो बेनिफिशरी आमी म्हणटात दे कॅन बिकम अ मेंबर सिटींग एट होम. कंप्युटर घरा असल्यार जस्ट कंप्युटरात लॉगीन करप. CGHS वेबसायटार एकदां गेल्यार एक फॉर्म आसता बेनिफिशरी फॉर्म. सो यू हॅव टू जस्ट फिल दॅट फॉर्म. सो 2 टायपचे फॉर्म असतात. एक आर फॉर सर्विंग पीपल अँड वन इज फॉर पेन्शनर्स. सो सर्विंग मनी जो असता तो फॉर्म फिल करतलो, ताका डावनलोड करतलो आनी तो ही वील फॉरवर्ड दॅट एप्लिकेशन टू अस. आमकां फॉरवर्ड करतलो थ्रू द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हिज ऑफिस. आनी ताजे बरोबर सपोर्टिंग डॉक्युमेंट्स लागतात जशे आधार कार्ड, पॅन कार्ड, रेजिडेंस प्रूफ आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट इज द सॅलरी स्लीप. बिकॉज सॅलरी स्लीप हॅज टू शो की डिडक्शन जाता की ना. तो CGHS खातीर एक मिनिमम कॉन्ट्रिब्युशन आसता ते दिवचे पडटा सगळे एम्प्लॉईजाक. सो इट इज रेंजींग फ्रॉम 250 रुपीज पर मंथ टू 1000 रुपीज पर मंथ. सो ते सॅलरीच्यानच डिडक्ट जाता वन्स यू अप्लाय फॉर दीस. आणि 250 रुपीज आर सपोज अ पर्सन वील इज गेटिंग ऑल द फॅसिलिटीज फॉर हिमसेल्फ ताका आनी ताजी फॅमिलीक सगळ्याक ती ही फॅसिलिटी मेळटा. सो एकदां हें जे जाल्यार तो फॉर्म आमच्या क्लिनिकात येवन सबमीट करता आनी विदीन 1 डे ताजो हें जाता एडमिशन इन टू CGHS. आनी एकदां जाल्या नंतर आमी ताका एक प्लास्टीक कार्ड दितात. सो फॉर द बेनिफिशरी जो प्रायमरी आमी म्हणटा जो एम्प्लॉई आसा आनी ताजे डिपेंडंट्स सगळ्याक एक हें मेळटा प्लास्टीक कार्ड. एंड दॅट प्लास्टीक कार्ड इज वॅलीड ऑल ओवर इंडिया. जंय आतां हांवें तुमकां सांगली 80 सिटीज आसात जे कवर्ड आसा CGHS. सो दीस कार्ड इज वॅलीड इन ऑल द 80 सिटीज. तो खंय गेल्यार तो फॅसिलिटी अवेल करूं शकता. जर गोंयचो मनीस भायर ट्रॅव्हल करता आनी ताका कितें प्रॉब्लम आयलो तो खंयच्या सेंटराचेर आनी गव्हर्मेंटान आनी एक फॅसिलिटी दिल्या जंय सेंटर ना. सपोज तो खंय तरी नॉर्थ इस्टाक गेलो जंय सेंटर ना आनी कितें एमर्जन्सी जाली ताका. सो ही कॅन गो टू एनी गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट हॉस्पिटल आनी थंय वचून तो हे घेवं शकता फॅसिलिटी तांची आनी ते बिल्स वील बी रिम्बर्स एज पर द CGHS रेट्स. ते पयलीं इन्फॉर्म करचे पडटा ना. एमर्जन्सी काय इन्फॉर्म करची गरज ना. ताका जस्ट एक एमर्जन्सी सर्टिफिकेट फ्रॉम दॅट हॉस्पिटल घेवचें पडटा आनी जेन्ना बिल सबमीट करता तो क्लेमाक तेन्ना ते एमर्जन्सी सर्टिफिकेट ताका लावचें पडटा. कितले पर्यंत लाभ घेवं शकतात? सो दॅट इज द बेस्ट पार्ट ऑफ CGHS. हातूंत अनलिमिटेड आसा. सो आमचे कडेन आतां थोडे बेनिफिशरी आसा. एक आमचो पेशंट आसा गोंयांत ताका हिमोफिलिया आसा. हिमोफिलिया म्हणजे ताजे फॅक्टर 8 एक क्लॉटिंग फॅक्टर आसा तो डेफिशंट आसा जेनेटिकली आनी ताका तो एवरी मंथ ताका तें इंजेक्शन लागता एंड दॅट इट सेल्फ इज कॉस्टिंग मोर दॅन 1 लाख रुपीज 1 इंजेक्शन. आनी तो आतां वर्सान कितली वर्सां जाली तो आमचे कडल्यान घेता. सो गव्हर्मेंट इज प्रोवायडींग दीस फॅसिलिटी लायफ लाँग फॅसिलिटी आनी पोस्ट रिटायरमेंट ऑल्सो पीपल गेट दीस फॅसिलिटी. खूब बरें दोतोर. आतां तुमी म्हटलें की कंप्युटराचेर ताका फॉर्म भरचे पडटा लाभार्थ्यांक. सगळेच कंप्युटर एक्सपर्ट नासतात न्ही. मागीर तांच्या खातीर तुमचे कितें तरी सेवा तशी आसा? जो आमचे हांगा जे स्टाफ आसा क्लॅरिकल स्टाफ आसात आनी कित्याक जे सर्विंग आसता तांकां प्रॉब्लम ना बिकॉज तांच्या ऑफिसांत क्लॅरिकल स्टाफ आसता दे एसिस्ट देम. आनी कितें डावट्स आसल्यार आमचो जो डिलिंग एसिस्टंट आसा ही गायड्स देम. आनी जे पेन्शनर्स असतात तांकां बी घरात नॉर्मली जे यंगस्टर्स आसात ते हेल्प देम. दे आर गुड इन कंप्युटर्स. अदरवायज आमचे जो स्टाफ आसा डिलिंग हँड तो सपोर्ट करता. सो देर इज नो प्रॉब्लम दॅट वे तशें. आनी तसो इट्स व्हेरी इजी टू फिल. ओन्ली थिंग इज जे पेन्शनर्स असतात तांकां लमसम पेमेंट करचें पडटा. आतां सिंपल आसा जशें सपोज कोणाक वेन इज सर्वींग ताका 250 रुपया पर मंथ दिवचें पडटा. सो जेन्ना तो रिटायर जाता ताका लमसम पेमेंट करचें पडटलें. दॅट इज 250 into 12 into for 10 years 10 वर्साची पेमेंट करची पडटा. म्हणजे जाका 250 डिडक्शन जाताले ताका 30,000 दिवचे पडटा आनी ताका लायफ लाँग कार्ड मेळटा फॉर हिम एंड इज डिपेंडंट फॉर बाय ताका कितें जाल्यार म्हणजे पेन्शनांतल्यान मागीर ताका आनीक भरचें पडना मंथली काय भरचें पडटा. इट्स अ वन टायम पेमेंट. ओके. आनी गोंयांत तुमी म्हटलें सेंटर बांबोळे आसा पण पेशंट आसा ते खंय खंय हे बेनिफिट्स घेवं शकता? प्रायवेट हॉस्पिटलांनी की गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी? ब्रिफली प्रोसिजर सांगता कितें आसा. आतां बांबोळीत आसा आनी आतां आमकां एप्रुवल मेळ्ळा वास्को सुद्दां. आतां वास्को सुद्दां ओपन जावचें आसा वेलनेस सेंटर. सो तो प्रोसिजर कितें आसता जेन्ना पेशंट आमचे कडेन येता कार्ड घेवन रजिस्ट्रेशन कावंटरार तो रजिस्टर करता आपलें नांव
आनी ताजे नंतर तो डॉक्टराक मेळपा येता आनी हातूंत कितें आसा कंप्युटराचेर ताजी सगळी हिस्ट्री आसता पास्ट हिस्ट्री कितलेदा तो आयला कितें पयलीं मेडिसीन घेतल्या कितें ताजें इन्वेस्टिगेशन जाल्या सपोज कोण डायबिटीक आसा ताजी शुगर रिपोर्ट्स कितें आसात पयलींची ती सगळी आसतली ताजी आमचे कडेन रिकॉर्ड केन्ना केन्ना कितें आसता पेशंट भायर वता जशें सपोज गोंयचो पेशंट दिल्ली गेलो आनी आशिल्लो थंय 2-4 म्हयने आसा तर थंय कितें ताणें ट्रिटमेंट घेतला तें सगळें रिकॉर्ड आसता आनी हो फाल्यां सपोज खंय दुसरे सिटींत गेलो थंयचे डॉक्टराक सुद्दां सगळी ताजी इन्फॉर्मेशन आसतली सो जेन्ना तो डॉक्टरा कडेन कन्सल्ट करता तेन्ना डॉक्टर ताका मागीर मेडिसिन्स प्रिस्क्रायब करता कितें जे टेस्ट तो एडवायज करता ही कॅन आतां आमी कितें केल्या एम्पॅनल केल्यात सो लॅब्स एम्पॅनल केल्यात गोंयांत आनी हॉस्पिटल्स सो जेन्ना तो पेशंट थंय वतलो सपोज ही गोज टू एन एम्पॅनल लॅब जो सर्वींग आसा एम्प्लॉई ताका पेमेंट दिवची पडटा आनी रिइम्बर्स मागीर नंतर ऑफिस करता तांचे आनी जे पेन्शनर्स आसता तांकां सगळी कॅशलेस फेसिलिटी आसता तांकां एक पयसो दिवपाची गरज ना आयदर इन द लॅब्स ऑर इन द हॉस्पिटल्स and then the hospitals and labs they take the claim later on from the department तशी प्रोसिजर असते सो जी मेडिसिन्स आमी प्रिस्क्रायब करतात थोडी मेडिसिन्स आमचे कडेन अवेलेबल असतात ती आमी इमिजिएटली पेशंटाक दितात आणि नॉर्मली कितें आसता एवरी सर्वींग एम्प्लॉई ताका 2 महिन्याची मेडिसिन्स एक वन गो दितात सपोज क्रॉनिक कोणाक हायपरटेन्शन आसा डायबिटीस आसा ताका परत परत येवपाची गरज आणि जो पेन्शनर आसता ताका आमी 3 महिन्याची प्रोवायड करतात मेडिसिन्स सो एक पेन्शनर आसा ताका वर्सांतल्यान 4 विजिट्स करची पडटात मेडिसिन्स घेवपाक सो दॅट इज वन एस्पेक्ट जी मेडिसिन्स आमचे कडेन अवेलेबल नासतात ती आमी इंडेंट करतात आमी एक एप्रूव्ड केमिस्ट आसा आमचो सो ताजे कडल्यान आमी ऑनलायन धाडटा रिक्वेस्ट एट द एंड ऑफ द डे आमचे टायमिंग्स आसा फ्रॉम 7:30 to 2 o'clock सकाळी 7:30 ते 2 आणि 2 नंतर आमची ऑनलायन तांचे रिक्वेस्ट वता आणि ते आमकां नेक्स्ट डे प्रोवायड करतात मेडिसिन्स आणि सगळे मेसेजीस जी येतात सपोज आतां मेडिसीन खंयचे बेनिफिशरीची आयल्या ती मेसेज बेनिफिशरीक वता ऑन हिज मोबायल बिकॉज दॅट मोबायल इज रजिस्टर्ड विथ दॅट कार्ड आणि ताका कळटा की म्हजी मेडिसीन आयल्या तर हांव येवन कलेक्ट करूं शकता परत परत फोन करपाची गरज ना ताका सो दिस इज वन एस्पेक्ट मेडिसिन्स सेकंडली हांवें तुमकां सांगलां जे कॉस्टली मेडिसिन्स असतात आता कॅन्सर पेशंट्स असतात तांची मेडिसिन्स रन इन टू थाउजंड्स ऑर एट टायम्स लॅक्स आता ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स खूब आयल्यात तांची बी इम्युनोलॉजिकल मेडिसिन्स असतात दॅट इज ऑल्सो दे आर ऑल्सो व्हेरी एक्सपेन्सीव सो ती ताजें एक प्रोसिजर आसता दे हॅव टू फील वन फॉर्म आणि मागीर आमी ते प्रोक्यूर करतात मुंबयच्यान आमचे MSD ऑफिस आसा थंय आमी रिक्वेस्ट धाडटात आणि मागीर सप्लायर डायरेक्टली हांगा सप्लाय करतात सो ती मेडिसिन सुद्दां आमी प्रोवायड करतात मागीर जे इन्वेस्टिगेशन्स असतात तांकां आमी एक मेमो दितात तर दे कॅन गो टू एनी लॅब जे एम्पॅनल्ड आसा आनी थंयच्यान ते करून घेवं शकतात आणि सपोज कितें प्रोसिजर आसा सपोज कोणाक से गॉल ब्लॅडर आसा आनी कॉलेसिस्टेक्टमी करची आसा तर वी रेफर डेम टू द स्पेशलिस्ट तो स्पेशलिस्ट तो प्रोसिजर बरयता हय करचें आसा मागीर आमी ताका एक मेमो दितात आनी मागीर आफ्टर दॅट ही गोज टू द हॉस्पिटल एंड गेट्स द सर्जरी डन विथ दॅट मेमो आनी जे पेन्शनर्स असतात एज आय टोल्ड यू तांकां पेमेंट करपाची गरज ना कॅशलेस फेसिलिटी मेळटा आणि जे सर्विंग असतात दे पे द CGHS रेट्स आणि मागीर तांकां रिइम्बर्स करतात ऑफिस तुम्ही आत्ता ऑटो इम्यून डिजीजा बद्दल म्हटले ताचेर कितें तुमी सांगू शकतात ते कसले असतात आणि सी आता कितें जालां आमची जी लायफस्टायल सी दीस इज ऑल रिलेटेड टू अवर लायफस्टायल एंड द मेंटल स्ट्रेस इनवॉल्ड आता ताजे मुळे कितें जालां आमचें इम्यून सिस्टम सी खंयचोय स्ट्रेस जेन्ना येता मनशाक तेन्ना कितें जाता द ब्रेन रिलीजीज वॉट इज कॉल्ड कॉर्टिकोस्टिरॉइड्स टू काउंटर दॅट स्ट्रेस दे स्टिरॉइड्स कितें आसता दे गिव अस अ फिलींग ऑफ वेल बिईंग बट ते सगळे हार्मफूल आसतात आमचे बॉडीक आणि ओवर अ पिरियड ऑफ टायम अ क्रॉनीक स्ट्रेसान हे ऑटो इम्यून डिजीज तयार जातात बॉडीत आता एक कॉमन तुमकां सांगता जशें एक रुमेटॉइड आर्थरायटीस आता खूब कॉमन आसा इवन हायपोथायरॉयडिजम आमी इवन यंग भुरग्याक आमी आतां पळयतात हायपोथायरॉयडिजम इज व्हेरी कॉमन सो ऑटो इम्यून म्हणजे कितें नॉर्मली जी इम्युनिटी आसता तुमची इट इज सपोज टू प्रोटेक्ट यू सपोज तुमचे एक व्हायरस गेलो खंयचे तरी कोल्डचो व्हायरस गेलो सो तुमचो इम्यून सिस्टम बिकम्स एक्टीव एंड ट्रायज टू डिफेंड यू अगेन्स्ट दॅट व्हायरस बट हातूंत कितें जाता युअर बॉडी कन्सिडर्स सम ऑफ युअर टिश्यूज टू बी अ फॉरेन बॉडी एंड तेच इम्यून सिस्टम सेल्स दे अटॅक युअर नॅचरल सेल्स आनी डॅमेज देम सो तातूंत खूब सगळे डर्मेटोमायोसायटीस आणि खूब सगळे असे ऑटोइम्यून डिजीजीस तयार जातात सो बेसिकली इट इज युअर ओन इम्यून सिस्टम विच इज ॲक्टिंग अगेन्स्ट यू
तुम्ही लाईफस्टायली बद्दल उलयले. लोकांनी लायफस्टायल आसा ती पयलींची परत फाटीं वचचें अशें दिसता. सो त्याच्या बद्दल तुम्ही लोकांक कितें सांगूंक सोदता? बिकॉज आय एम अ ग्रेट प्रोपोनंट ऑफ लायफस्टायल मॅनेजमेंट ॲक्च्युली. आणि आमचे जसे CGचे सांगले, इट इज प्रिव्हेंटिव्ह, प्रमोटिव्ह अँड क्युरेटिव्ह सर्विसीस. सो प्रिव्हेंशन इज द बेस्ट क्युअर. सो आता तुम्ही सिंपल हे पळयात, आता गोंयांत जेन्ना हांव गोंयांत पोस्ट जाल्लो, I thought Goa is one of the healthiest places in the country. That was my impression. But when I came here, I was quite shocked, and you will be also shocked to know Goa is the diabetic capital of India. This state has got the highest incidence of diabetes. So आमची गोंयची almost 25% population is diabetic, and another 25% is pre-diabetic. म्हणजे another few years they will land up in diabetes. So 50% population is either diabetic or pre-diabetic. आणि जांकां डायबिटीज असता तांकां इन्व्हेरेबली कोलेस्ट्रॉल, हायपरलिपिडिमिया असता, इन्व्हेरेबली हायपरटेन्शन जाता. सो इट इज वॉट इज कॉल्ड अ मेटाबॉलीक सिंड्रोम. सो बेजिकली आमकां हे मेटाबॉलीक सिंड्रोम जे आसा कितें आसा आनी कशें टार्गेट करपाचें, दॅट इज इम्पॉर्टंट. सो आतां कितें जालां, आमचे बेजिकली जी डायट आसा, सो देर आर टू कॉम्पोनंट्स टू इट. वन इज एक आमची डायट आणि सेकंड इज द एक्सरसाइज पार्ट ऑफ इट. सो फर्स्ट जी आमची डायट आसा, तुम्ही पळयतले आतां आमची डायट इज मोर कार्बोहायड्रेट बेस्ड, आणि आमी खूब रिफायंड कार्बोहायड्रेट्स खातात. आतां रिफायंड कार्बोहायड्रेट्स म्हणजे जशे मैदा, सुजी, तातूंत ब्रेड, बिस्कीट, केक्स हे सगळे येतात तातूंत, रायस. आणि गोंयांत तुमकां खबरच आसा, इट्स अ रायस इटींग स्टेट. प्लस गोंयांत आनी कितें प्रॉब्लम आसा, सेकंड इज कन्झम्पशन ऑफ स्वीट्स इज क्वायट हाय. कोल्ड ड्रिंक्स सगळे जे एरेटेड ड्रिंक्स असतात, दे आर ऑल फ्रक्टोज, विच इन द बॉडी इज कन्वर्टेड अगेन इंटू ग्लुकोज अँड देन अगेन इंटू फॅट. सो बेजिकली कितें जाता, जेन्ना आमी हे हाय ग्लायसेमिक फूड घेतात, इट गोज इंटू द इंटेस्टायन्स, आणि इंटेस्टायनात सडन शुगर सर्ज जाता, अँड बिकॉज ऑफ दीस सर्ज इन्सुलीन रिलीज जाता फ्रॉम द पॅनक्रियाज. सो इन्सुलीन इज अ हॉर्मोन विच रेग्युलेट्स द ग्लुकोज, आणि ताजेमुळे कितें जाता, हे ग्लुकोज जे ब्लड सर्क्युलेशनात येता, इट गोज इंटू द लिवर सेल्स, आणि थंय इट इज कन्वर्टेड इंटू फॅट. सो ग्रॅज्युअली कितें जाता, हे सगळे फॅट डिपॉजिशन सुरू जावपाक लागता इन ऑल द ऑर्गन्स, अँड मेनली इन युअर लिवर, मसल्स. दीज आर द टू मेन ऑर्गन्स. आणि आता एक कॉमन कंडिशन जावपाक लागल्या, दॅट इज कॉल्ड नॉन अल्कोहॉलिक फॅटी लिवर डिजीज, NAFLD. पयलीं जे ड्रिंक करताले अल्कोहॉल बी तांकां जाताले, पण आता हे फॅटी लिवर यंगस्टर्सांक सुद्दां सुरू जालां हें. आणि तुम्ही पळयता आता सध्या यंगस्टर्सची डायट तुम्ही एकदा पळयल्यात, सगळे पिझ्झाज, पास्ताज, बर्गर्स, केक्स, पेस्ट्रीज, हे सगळे दीज आर ऑल हाय ग्लायसेमिक फूड्स, अँड दे वन्स दे एंटर युअर बॉडी, इट विल बी कन्वर्टेड इंटू फॅट इन द लिवर, इट विल लीड टू फॅटी लिवर. आणि एकदा फॅटी लिवर जाल्यार ताजे नंतर नेक्स्ट हे जाता फायब्रोसीस आणि मागीर सिरोसीस. आणि अलॉंग विथ दॅट देर इज अ लिमिट, जसे इन्सुलीन सिक्रीट जाता हातूंत, देर इज अ लिमिट टू विच द बॉडी कॅन जनरेट दॅट इन्सुलीन. आणि एक स्टेज येता अशी जेन्ना इन्सुलीन इज नॉट सफिशियंट टू रेग्युलेट युअर ब्लड ग्लुकोज, तेन्ना कितें जाता, शुगर स्टार्ट्स रायझींग इन द बॉडी. सो शुगर हे जाता, आणि जांकां शुगर जाता अल्टिमेटली हायपरलिपिडिमिया हांवें सांगलांच तुमकां कशें जाता तें. सो दीस इज अ गॅमट ऑफ थिंग्स जाणें शुगर, डायबिटीज आणि हे मेटाबॉलीक सिंड्रोम आणि हे जे प्रॉब्लम्स आसा. सो हाऊ टू काउंटर दीस. सो काउंटर करूं जाय तर आमकां सगळ्यात पयलीं आमचे डायट कंट्रोल करचें पडटलें. सो डायट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तातूंत डायबिटीजाक लो ग्लायमेकिंग इंडेक्स आशिल्ले जेवण खंयचे डॉक्टर जे लोक सी आतां आमी जे रिकमेंड करतात पेशंटाक, इन्स्टेड ऑफ चपाती अँड रायस, शिफ्ट टू मिलेट्स, शिफ्ट टू जे आमी भाकरी खाताले गोंयांत पयलीं, ती भाकरी आमकां ज्वारी, बाजरा ताजी भाकरी खाल्यार दॅट इज लो ग्लायसेमिक. ताजे बरोबर आमकां कितें करूं जाय, जशें आमचें जेवण आसता, जशें ताट आसता, तातूंत 4 पोर्शन करप. एक पोर्शन भाकरी जाली, तुमचे कार्बोहायड्रेट्स, एक दाळ आसूं जाय, दीस इज प्रोटीन्स, एक सॅलड आसूं जाय. सॅलड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सॅलड इज इम्पॉर्टंट फॉर 2 रिजन्स. वन इज तातूंत कॅलरीज नात, नंबर 2 इट इज गॉट लॉट ऑफ फायबर्स, मिनरल्स, आणि थर्ड इट इज व्हेरी गुड फॉर द गट फ्लोरा. आता कितें जाला, आतां सध्या रिसर्च इज गोईंग ऑन द आमचे जे इंटेस्टायन्स आसात तातूंत हेल्दी बॅक्टेरिया असतात, आणि द गट इज नाव कॉल्ड द सेकंड ब्रेन, बिकॉज आमची जी इम्युनिटी असता
इट इज कंट्रोल्ड बाय दिस गट बॅक्टेरिया. bacteria. आणि हे जे सगळे सॅलड्स, कलर्ड फ्रुट्स, व्हेजिटेबल्स असतात, आम्ही गाजर, बीटरूट हे सगळे टोमॅटो खातात, दॅट इज व्हेरी गुड फॉर द ग्रोथ ऑफ दिस हेल्दी बॅक्टेरिया. आणि एकदा हेल्दी बॅक्टेरिया फर्मेंटेड फूडही बरे आहे, दह्यात लॅक्टोबॅसिलस असतात, सो दॅट इज ऑल्सो गुड. सो वी शूड हॅव वन पोर्शन ऑफ दॅट, वन पोर्शन कर्ड, एज अ सेड लॅक्टोबॅसिलस बी आसा, प्रोटीन्स आसात. सो क्वॉन्टिटी आमकां शीत आनी हे कमी करूं जाय. आनी भाज्यो सुद्दां, बटाटो कमी करूं जाय डायटात. आमच्या गोंयाच्या डायटात बटाट असतात खंयचे डायट, किंवा बटाट्याचीच भाजी खातात. सो बटाट आमकां हातूंत कमी करूं जाय, स्टार्चेस, मोर ग्रीन व्हेजिटेबल्स आनी सो एकदा आमी असं बॅलन्स डायट केल्यार ऑटोमॅटिकली आमचे ग्लायसेमीक हे कमी जाता. दुसरें जे स्नॅकिंग आमी करतात मदीं मदीं, सामोसो खालो, नमकीन फरसाण खालें, ताणें खूब ऑल्सो शुगर वाडटा. सो हांव कितें एडवायस दिता आपले पेशंट्साक, जशें ऑफिसात तुमकां भूक लागता, आपल्या बरोबर कितें फ्रूट दवरात, एक ॲपल दवरात, पेरू दवरात तशें, किंवा ड्राय फ्रुट्स दवरात. ड्राय फ्रुट्स आर व्हेरी गुड, तातूंत सगळे मिनरल्स असतात, तातूंत प्रोटीन्स असतात, आणि ग्लायसेमीक इंडेक्स इज लो. आणि अक्रोड जशें आसा तातूंत इज व्हेरी गुड इन द ओमेगा 3 फॅटी एसिड्स, आणि ओमेगा 3 फॅटी एसिड्स इज व्हेरी गुड फॉर युअर हार्ट. सो सपोज यू हॅव सच अ डायट, आणि केन्नाय मदीं खाल्यार अशें कांय प्रॉब्लेम ना, तुम्ही यू कॅन हॅव all these things in between, but in a limited quantity. That is very important. Simple thing, आता एक कोल्ड ड्रिंक असा, you will be shocked to know one cold drink contains 10 teaspoonful of sugar. 10 चमचे शुगर, आणि एक चमचो म्हणजे 5 ग्राम शुगर. सो एक ग्लास जेन्ना तुम्ही कोल्ड ड्रिंक पितात, तातूंत यू आर टेकिंग 50 grams of sugar. सो यू कॅन इमॅजिन तुम्ही कितली बॉटल्स पितात, सपोज कोण पिता रेग्युलरली, सो हाऊ मच शुगर इज गोईंग इन टू हिज सिस्टम. सो मेन इम्पॉर्टंट इज टू कट डाऊन ऑन द शुगर. आणि दुसरें म्हणजे जे आमचे यंगस्टर्स सध्या लेट नाईट न्हिदप आणि स्नॅकिंग जे करतात, दॅट इज द वर्स्ट विच यू कॅन से, बिकॉज नाईट इज मेंट फॉर स्लीपिंग. युअर बॉडी रेज्युविनेट्स, तुमचे जे ऑर्गन्स असतात तांकां रेस्ट जाय असतात, तुमचे इंटेस्टायन्साक रेस्ट जाय असतात, आणि तुमचे बरे हॉर्मोन्स, तुमचे डोपामीन, मेलेटोनिन, हे सगळे बरे हॉर्मोन्स आणि केमिकल्स रिलीज जातात. सो यू आर ऑल सप्रेसिंग दॅट, and they are causing the damage to your system. So sleep, diet, so these are the two important things which you should take into consideration. आताच्या भुरग्यांक जिम आणि तेका लागून जे मॉडर्न डायट्स आसात ते चड फॉलो करतात, सो तांकां तुमी कितें एडवायस दिवं शकता? See, going to the gym is a very good thing, because कितें आसा, आमी एक्सरसाइज जी बी आमी एडवायस करतात, देर आर 3-4 टायप्स ऑफ एक्सरसाइजीस फॉर ऑल एज ग्रुप्स, इरिस्पेक्टीव ऑफ द एज. की जिमींग इज नॉट ओनली फॉर द यंगस्टर्स, एल्डरली लोकांक बी एक्सरसाइज पॅटर्न फॉलो करूंक जाय. सो आमी कितें रिकमेंड करतात, फॉर इवन फॉर एडल्ट्स, एटलीस्ट 5 times a week, half an hour brisk walking करचें आसा. दॅट इज number 1. Number 2, what we advise is some weight training. Weight training is important because after a certain age, सार्कोपिनिया, मसल लॉस जावपाक लागता. सो टू प्रिवेंट मसल लॉस यू हॅव टू डू सम वेट ट्रेनिंग. सो इवन घरात तुम्ही आसात, सपोज तुमचे कडेन वेट्स नात, बॉटल्स आसा उदकाची 1-1 लिटरची बॉटल, ती घेवन सुद्दां थोडे एक्सरसाइज केल्यार दॅट इज ऑल्सो गुड इनफ. इफ यू कॅन गो टू द जिम, नथिंग लायक इट. थर्ड इज बॅलन्सिंग अँड कोर स्ट्रेंथनिंग. ताजे खातीर आमचे जे आसनाज आसात, ऑल दीस एक्सरसाइजीस, ते दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. बिकॉज कितें आसा, आमचे कडेन जे एल्डरली पेशंट्स येतात तांकां हे बॅलन्सिंग प्रॉब्लेम खूब आसता. वन इज हिस्ट्री ऑफ फॉल्स, पडटात ते. सो टू स्ट्रेंथन, सो यू हॅव टू स्ट्रेंथन युअर कोर, स्ट्रेंथन युअर लेग्स अँड जॉयंट्स. सो जॉयंट मोबिलिटी बरी आसूं जाय, लेग्स शूड बी स्ट्रॉंग. ताजे खातीर तुमकां ही सगळी एक्सरसाइजीस करची पडटा. तुम्ही यंगस्टर्सचे विचारले म्हाका, यंगस्टर्स आर गोईंग टू द जिम, बट प्रॉब्लेम कितें आसा, जे दे आर टेकिंग टू मच ऑफ प्रोटीन्स. So their gym instructor or whoever, they advise him to take proteins. आणि थोडे लोक कितें करता, आपले मसल डेव्हलप करपाक they are taking some anabolic steroids also. So one is this, anabolic steroids are very harmful for the kidneys. आणि excess protein is also harmful for the kidney. So जेन्ना ते किडनी प्रोटीन्स घेतात तेन्ना रिक्वायरमेंट कितली आसा, they should consult a doctor before taking it. Because see, ideal जे रिक्वायरमेंट आसता प्रोटीन्सची, that is 1 gram per kg per body weight. Suppose I am 60 kg, so my requirement is 60 grams. But suppose I start taking 100 grams, it will put a additional load on my kidneys, and my kidneys will suffer. So jenna आमी स्टोर जावनय उरू शकता. सो म्हणून हे सगळे जेन्ना आमी डायटरी हे करतात, प्रॉपर गायडन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि स्टिरॉइड्स आणि हे शूड बी इज अ स्ट्रिक्ट नो, दॅट शूड बी स्ट्रिक्टली अवॉइडेड.
सो जिमान जावं खंय वचच्या पयलीं तांच्यांनी पयलीं डॉक्टराचें कन्सल्टेशन हय पयलीं तांकां आपले एक फूल फिजिकल चॅकअप करचें. आतां यू विल सी, आतां पेपरांनी तुमी वाचलां आसतलें किंवा न्यूजात आयकलां आसतलें, यंग पीपल आर डायींग ऑफ हार्ट अटॅक. सम पीपल आर डायींग इन द जिम ओनली. Now what happens, they are going to the gym, they don't know their medical status तांचे. So they should get a full screening done आपले. Your kidney function, liver function, your status heart. केन्ना silent कित्याक हार्टात प्रॉब्लम आसता. There may be some valve defect. So that is not detected. So everything should be, I mean a proper screening should be done and then you can go to the gym. आणि जेन्ना तुम्ही जिमात वता, second thing is one should not overdo. तो दुसरो करता म्हणून म्हाका करूं जाय, this is wrong. So every person has got a different body structure. दोतोर स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अशें जे प्रोपोगंडा एक स्टार्ट केला त्याच्या बद्दल तुम्ही कितें सांगतात? सी आतां हे प्रोग्राम आमचो आसा जो इट इज गोइंग टू स्टार्ट ऑन द 17th of September till 2nd of October. So it is a 15-day program directly monitored by the Prime Minister's office and it will cover all states of the country. आणि हातूंत मेन फोकस आसा नारी आनी भुरगीं, बिकॉज घरची नारी जेन्ना स्ट्रॉंग आसतली तेन्नाच फॅमिली स्ट्रॉंग उरता. सो फोकस ताजेर आसा आनी तातूंत आमी सगळे प्रायवेट अँड इट्स अ कोलॅबरेशन बिटवीन प्रायवेट हॉस्पिटल्स अँड गव्हर्मेंट हॉस्पिटल्स. सो गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत सगळे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स, युअर अर्बन हेल्थ सेंटर्स, मागीर हॉस्पिटल्स, ऑल टर्शरी केअर सेंटर्स, सेकंडरी हॉस्पिटल्स, ऑल विल बी कंडक्टींग असले कॅम्प्स आसतले. तातूंत स्क्रिनींग जातलें भुरग्यांचें, की एक भुरग्याक पळयतले ल्हान भुरग्याक सगळें इम्युनायझेशन जालां की ना. मागीर जे आंगणवाडी आसा, जे मिड डे मील प्रोग्राम्स असतात, वेदर दे आर गेटींग प्रॉपर न्यूट्रिशन. सो लॉट ऑफ स्ट्रेस विल बी लेड ऑन न्यूट्रिशन ऑफ चिल्ड्रन, भुरग्यांचे आनी प्रेग्नंट बायलां आनी जनरल पॉप्युलेशन लेडीज. ताजे नंतर जेन्ना पेशंट आमचे कडेन येतले आमचे कडेन, तांकां स्क्रिनींगचेर बी खूब स्ट्रेस दितले. स्क्रिनींग स्पेशली लेडीजाक 2 प्रॉब्लम्स आसतात, इफ यू नो. वन इज कॅन्सर सर्विक्स इज कॉमन अँड सेकंड इज कॅन्सर ब्रेस्ट. सो तातूंत आमी एडवायस दितले रिगार्डींग वन इज पॅप्समियर एक आसता टेस्ट टू डिटेक्ट अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर सर्विक्स, आनी सेकंड इज सेल्फ एक्झामिनेशन ऑफ ब्रेस्ट. सो self examination of breast is very important because when you do it on your own, any growth, any tumor can be detected at a very early stage. So आमी ते stage 1 म्हणटा. Then it is restricted to the breast, it is not spread and that can be treated immediately and the treatment is very successful. So it is a 15-day program आणि camps असतले आमचे nutritional आणि हे सगळे camps आणि we hope that all ladies and children will be covered in this camp. गॅरिएट्रिक एड असता तातून जाणट्यां खातीर कितें तुमच्या खातीर प्रोग्राम असतात? सेपरेटली तुम्ही म्हणटात? सेपरेटली म्हणजे जेन्ना आमचे कडेन जे जिरियाट्रीक पेशंट्स येतात तांकां आमी एक तर एडवायस दितात रिगार्डींग डायटा स्पेसिफिकली टू इम्प्रूव देयर प्रोटीन इंटेक. जशें आतां आमी तुमकां सांगिल्लें की बिकॉज देयर डायट्स आर डेफिशियंट इन प्रोटीन्स. आतां आमचे गोवन डायट आसता तुमी पळयल्यार शीत, हुमण आणि नुस्तें, पण तातूंत आमचे रिक्वायरमेंट कमी आसता तर सप्लिमेंट्स घेवचेच पडटा तातूंत. सो सप्लिमेंट्स, कॅल्शियम सप्लिमेंट्स, विटामीन डी, विटामीन B12. सो हे सगळे एक आमी डायटाचेर हे करता. सेकंड इज अबाउट एक्सरसाइज. थर्ड आमी स्लीप पॅटर्न्स कशे इम्प्रूव करपाचे ते गायडन्स दितात. आणि एन्युअल हेल्थ चॅकअप आमी करतात सगळे तांचे, ऑल इन्क्लुडींग. पळोवप्यां खातीर तुमी दोतोर कितें संदेश दिवपाक सोदतात? सी हांव हेच तुमकां असो एडवायस दितलो, संदेश दितलो की हेल्थ इज वेल्थ अल्टिमेटली. आणि आमचे कडेन कितलोय पयसो आसल्यार, कितलेय रिसोर्सीस आसल्यार, आमची हेल्थ नासल्यार बरी इज ऑफ नो यूज. आणि if we do simple things in life, simple health measures, if we take preventive measures, it will be of great help to us. And especially I'll request our senior citizens, because Goyat almost 12% of population is senior citizens and janchi bhurgi bhi na thanga. They are mainly gone abroad or to different cities for work or studies and they are staying alone. So you have to be fit, that is very important. आणि एक गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो एक प्रोग्राम आसा, इट इज अंडर मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स, फिट इंडिया मुवमेंट म्हणून. सो एवरी वन शूड जस्ट टायप फिट इंडिया मुवमेंट आनी तुमकां सगळे हातूंत येतले. तातूंत हाव टू एसेस युअर फिटनेस लेवल्स
आणि एज प्रमाणे तुमचे सपोज आय एम 50, सो फॉर मी वॉट एक्सरसाइज प्रोफाईल दिस आय शूड डू ते सगळे तातूंत असतं. सो वन शूड गो थ्रू दॅट आणि वॉट एवर इज फिजिबल, वॉट एवर दे कॅन डू इझिली दे शूड फॉलो दॅट. सो अ गुड बॅलन्स डायट, एक्सरसाइज, गुड स्लीप अँड ऑफकोर्स गुड हायड्रेशन ऑल्सो. उदक खूब भरपूर उदक पिवूं जाय, बिकॉज जे जाणटेले लोक आसतात विसरतात उदक पिवपाक आनी तांकां मागीर इलेक्ट्रोलायट इम्बॅलन्स जाता. सो गुड हायड्रेशन. सो दीस इज द कॉम्प्रिहेन्सीव ॲडवायस वीच आय लायक टू गिव. ओके, तुम्ही वेळात वेळ काढून दोतोर हांगा आयले आणि CGSS बद्दल लोकांक माहिती दिली आणि बाकीचे स्वास्थ्या बद्दल खूप माहिती दिली, म्हणून दूरदर्शनच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा दोतोर. देव बरें करूं. थँक्यू.